बाळूक जेजुताय मोगाळ भाव भयणीनो, अंतरीक सुडकेचे जिणये विशीं आमी हर एक दीस आठव चलयता आयल्या. नोवेनाच्या ह्या 5व्या दिसा आमी वडपणाची अडकळ, गुलामपणाची संकळ म्हणल्या विशयाचेर नियाळ करता. आंतरीक सुडका जोडचे वाटेर आमकां पाटी वोंड धरची खंयची संगत आसा तर ती आमचो वडपण. हांव मुझे मात्र म्हणलें हंकारी चिंतप सुडके वाटेर अडकळ हाडता. हें जण जाल्लो साम पावल म्हणटा, तुमचेच विशीं लेखा वर्तें चिंतूंक वचनाकात. बगार तुमच्या वडपणा विशांत चिंतना मीत आसूं. तुमचे भितरलो हर एकलो आपणाक देवान दिल्ल्या भवार्थाच्या मापा प्रकार आपापली वडविकाय चिंतूं. वडपण चिंता तो एक कोटें बांदून घेता आनी आपल्याच स्वातंत्र्याक तस काडून घालून गुलाम जाता. हंकार आपणाचें सचिंत जाल्ल्यान मनशाक कुरडो करता. वडपण बोगसाणें, दया, लानविकाय, सुडका आनी शेगूण पयस लोडता. भावार्थ, बरवसो, मोग हांची बेपरवा करता. स्वताच्या सक्तेचेर जियोंक आशेता शिवाय संबंदाचे मोल तो नेणा. असल्या वायट परिणामांतावन भायर येवंक वा जागृत आसूंक एकच वाट ती जावन आसा ल्हानपणाची वा कलतेपणाची. लानविकाय सुडकेक कारण जाता. आत्म्याक सर्व बांदपासांतल्यान सोडयता. हंकार दोरो उबारता तर लानविकाय संको बांदता आनी सोमेस्तांक सोमसोचें काळीज रोसून दिता. असल्या जिविताक अत्रेगून जियोंक सदांय प्रयत्न करया. आज काजारी जोड्यांनी वडपणाचें भोगप सोडून एकामेका मानान लेखून कलतेपणाची जिणी जियोंक तांकां बाळूक जेजूची मजत मागया. आमचे तुवे वोतुया कृपे देण्यापासून महिमा तुझी गाता. सगळी सृष्टी सुरस्ता तू आमचो मोकळताय. हर एक जिवी सुमोगान पुस्तता. कृपे देवे ती बुडांका तारण लाभयताय. भुरग्यांका तुझ्या गोपान दिता. दिवाची कळसान बापा तुझी समोर आयल्या. एका बलिदान पेटूंक जमया. आमचे तुवे वोतुया कृपे देण्यापासून महिमा तुझी गाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. बाळका जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, बाळका जेजूचे वार्षिक फेस्त आचरण करूंक आमी आसा केल्ल्या 5व्या दिसाच्या ह्या नोवेनाच्या मिसाक ह्या सकाळींच्या वेळार ह्या देव टेंपलांत आमी जमल्या. ओडपणाची अडकळ, गुलामपणाची सांकळ म्हणल्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. हांव म्हजें आपणाचें हांवें सांगलें बरीच जायजे हें जावन आसा मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. हंकारान बरलेलीं उतरां
आनी हो हांकार आमचे बोवारी एक संकळ आसा करता आनी आंतरीक सुडका जोडून फळां बरयत जिनी जियोंक अडकळ हाडटा. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवंक फुडें सरच्या पयलें हंकारान आमी केल्ल्या सर पातकांची आनी सुकेचें बॉक्सांनी मागून लनविकायेन जिवीत सारूंक जाय असली कृपा बाळका जेजू लागीं आमी मागया. आतां हे पवित्र रितीन फावत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून भुरग्यांक सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं. प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दादोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. इस्रायेलाच्या रायान आपली मुस्तायकी पिंजली म्हूण एलिशान आयकलें तेन्ना ताणें रायाक अशें सांगून धाडलें, तुवें तुजी मुस्तायकी कित्याक पिंजली? तो म्हजेशी येवं आनी इस्रायेलान एक प्रवादी आसा म्हूण ताका समजतलें. नामान आपल्या घोड्या आनी रथां सवें आयलो आनी एलिशाच्या घराच्या दारा मुखार रावलो. एलिशान ताका सांगून धाडलें, वस आनी जॉर्दनान 7 पावटी ना आनी तूं नितळ जातलोय. पूण नामानाक राग आयलो आनी तो थंयसो गेलो. म्हणून तो म्हाका मेळोवंक भायर सरतलो, हांगा उबो रावून सर्वेस्परा आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो, पिडा लागलेले सुवातेर आपलो हात भोंवडायतलो आनी अशें खोड बरें करतलो म्हूण हांवें चिंतलें. दामस्काच्यो न्हंयो, आभाना आनी फारफार इस्रायेलाच्या सगळ्या उदकां प्रास चड बऱ्यो न्हंय गाय. तांतून न्हांवन हांवें नितळ जावं येते न्हय. अशें रागान भरून तो भायर सरलो. पूण ताचे सेवक ताचेशी आयले आनी ताचे कडेन उलोवन म्हणलें, बाबा, प्रावाद्यान तुका हाचे प्रास चड कश्टांचें कांय करूंक सांगिल्लें जाल्यार तूं तें करिनासतना रावतोय.
तर आतां ताणें तुका ना आनी तूं नितळ जातलोय म्हूण सांगलां देखून तुवें तें अवश्य करूंक जाय. हें आयकून तो जर्दनान देंवलो आनी देवाच्या मनशान सांगलेले प्रमाणे 7 पावटी न्हंयत बुडलो. ताचें आंग एक ल्हान भुरग्याच्या आंगा परी जालें आनी तो नितळ जालो. देवाचें उतर हें. देवाची तुझे मुखार आत्मो म्हजो शांतीन सांभाळ देवा. शांती सांभाळ देवा. काळजान म्हज्या गवना सर्वेस पोर देवा. ओटपणाची दिसना दोळ्यांनी म्हज्या. तुझे मुखार सर्वे म्हजो शांती सांभाळ देवा. ओटपणो सूर आसतो हांवें धरूंक ना. ग्रेस्कायेचे कार्या हात हांव घालिना. तुझे मुखार आत्मो म्हजो शांती सांभाळ देवा. करीस मुझे काळीज शांत करून दवरला. नेणट्या बाळच्या परी शांतीन ते भरला. तुझे मुखार आत्मो म्हजो शांती सांभाळ देवा. तुझे मुखार आत्मो म्हजो शांती सांभाळ देवा. मोठासो सदांच वाडसो सास्तीची विधीन सो. सुर्गीतेले सर्व कापूसो मोक्त स्वादिक सुम्या. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. भगवंत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. फरिसेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो. जेजू त्या फरिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. त्याच शहरांत कोटीजिणीची येतली एकली स्त्री असली. जेजू फरिसेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयां सरशी फाटल्यान रावून रडोवंक लागली. आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले. आपल्या माथ्याच्या केंसांनी ते पुसले. तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले. हें पळोवन जेजूक आपूण दिल्ल्या फरिसेवान आपणायतल्याक म्हळें, हो मनीस निजाकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण?
आनी खंयच्या कास्ताची पातकीन म्हूण जाना आसतो. तेदवा जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमांव, हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा. ताणें म्हळें, सांग मेस्त्री. तेवळ जेजू म्हूण धरून म्हणालो, दुडू रीण दितले एकल्याक 2 जण रीणकारी आसले. एकल्यान 500 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये ताका देवे आसले. रीण फारीक करूंक तांकां दोगांय कितांक नातिल्ले वरवीं ताणें तांकां माफी केलें. तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्लोसो चड मोग करतलो? सिमांवनू जाप दिवन म्हळें, चड रीण देवे आशिल्लो म्हूण म्हाका भोगता. जेजू ताका म्हणालो, सारकें सांगलें. उपरांत ते स्त्रिये थंय परतून सिमांक तो सांगूंक लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू? हांव तुज्या घरा आयलो, तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी धुवन आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय, पूण तिणें हांव भितर सरले घडये थावन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळ्ळो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल मागलें ना, पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान मागले. देखून हांव तुका सांगता, जायतीं तिची पातकां ती तिका बोगसल्यांत. तिणें दाखयलेलो व्हरतो मोगूच आकाशाकच. जाका थोडेंच बक्षिलां तो थोडोस मोग करता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. वडपणाची अडखळ, गुलामपणाची सांकळ. बाळका जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांत फिलीप नेरी 15व्या शतमानाचे अखेरीक रोम शहरा लागसर आसल्या फ्लॉरेन्स म्हणल्या गांवांत जल्मल्लो एक प्रख्यात सांत. ताच्याच काळार त्याच गांवांत एक धार्मीक भयण जियेताली. आपणाच्या मागण्या जिविता वरवीं, आध्यात्मिकते वरवीं जायत्या लोकांक तिचे थंय तिणें आकर्शीत केल्लें. हरिहरिणी हजारांनी लोक तिका मेळोवंक येतालो आनी आयिल्ल्या सर्व लोकांनी ह्या धार्मीक भयणीक जिवी सांतीन म्हूण परगट करी जाय म्हणून एक मानावी दिल्ली. आनी ही खबर तवळच्या पाप साहेबाक लेगून पावली. पाप साहेबान फिलीप नेरीक आपोवन तूं खुद्द वचून त्या सिस्टरीचें तें आध्यात्मीकपण कितल्या उंच मट्टाचें आनी तें कसलें पारखून ये म्हणून सांगून धाडलें. सांत फिलीप नेरी एक याजक जावन आशिल्लो. तो पयलें त्या कॉवेंताच्या वडीलनीक मेळोवन ह्या सिस्टर विशांत जायती माहेत जोडून घेवन घरा फाटीं आयलो आनी आपणाच एक भिकारी भाशेन ताणें ताचो वेश बदलिलो. मोचे न्हेसून ते मातयेंत बुडोवन धुळींत बुडोवन आपणाकच मेळो करन पार्लरांत वचून बसलो आनी आध्यात्मिकतेक नांव वाडलेल्या ह्या सिस्टरीक आपूण मेळोवंक आयलां म्हूण तो सांगी लागलो. आध्यात्मिकतेक नांव वाडलेली ही सिस्टर पार्लरांत फिलीप नेरीक आतां वेस बदलिल्ल्या फिलीप नेरीक मेळोवंक येता आसतना थंयसर आसलेल्या एका टिपाया वयर आपणाचे मेळे शू वयर दवरून भोव पुरासाण जाला म्हूण सांगून तो नटन करनासलो. जेन्ना ही आध्यात्मिकतेक नांव वाडलेली सिस्टर भितर येता तिका अजाप. आपणा मुखार एक भिकारी सोसो दिसचो व्यक्ती आपणाचे मेळे मोचे कान घेवन टिपाये वयर दवरून बसला आनी तो म्हणालो, म्हाका इतली पुरासाण जाल्या की म्हाका बागोवन म्हजे मोचे लेकून सुटोवंक जायनात,
तुमी ते मोचे सुटोवन दिशात गी सिस्टर अशें विचारितना त्या सिस्टरीक इतलो राग आयलो आनी ती म्हणाली, कितें? आध्यात्मिकतेक मागण्याक ना वाडलेली हांव आनी इतलो लोक म्हाका मेळोवंक येता आनी तूं येवन म्हजे मोचे तुजे मोचे निकळाय म्हण म्हाका सांगताय. रागान पेटली, जोर करून ताका पार्लरांतावन भायर लोटून घालो. अशें भायर आयिल्लो फिलीप नेरी सीदा पाप सायबा लागीं वचोन म्हणटा, तिचें सांतीपण हंकारान वडपणान दावलातेन आनी गर्वान भरलेलें. तिचे लागीं सांतीपणाचो मूळ शेगून काल्तिगायेचो शेगून ना आनी हांवें तें कुद्द वचोन पारकिलां. तिच्या आध्यात्मिकतेंत मूळ ना, अर्थ ना. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी वडपणाची अडकळ गुलामपणाची सांकळ म्हणल्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आज आधुनीक काळाच्या प्रगतीच्या धांवणेंत तांत्रिकतेच्या अभिवृद्धींत शिकपा शेताच्या स्पर्धांत आमी आसतना आमकां सगळें कळीत आसा. ताणें केल्लें समानय, ताणें म्हजे लागीं विचारलें जाल्यार कशें करचें तें हांव ताका सांगतो. तें अशें करी जाय, तें तशें करी जाय म्हणून बंडालां सोडचे बंडाल मामा आमचे मदें कितले जण नात. म्हाका सगळें कळीत आसा. हांव सर्वज्ञ म्हणून तकली उंच दवरून भोंवचे मनीस आमच्या समाजांत कितले जण नात मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. बाळका जेजूक मान करूंक आयिल्ल्या आमी आज हंकार गर्व दावलात हें पुरा सोडून खालती गायेन जिये जाय म्हणून बाळूक जेजू आज आमकां उलो दिता. कित्याक जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी हंकारान भरता तवळ ती एक अडकळ जाता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. आमच्या जिवितांत सोडवून हाडूंक आनी आमचे जिणी एक फळां बरीत जावंक. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयची देवस्तुती आनी वाचपां आमकां कितें सांगूंक आशेतात. पयलें वाचप रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें. नामान म्हणलो कोडकार इस्रायल गांवांत येता, जोर्दान न्हंयेंत स्नान घेता आनी बरो जाता. एक पावटी ताका राग आयिल्लो. केदाळा प्रवादी एलियाशान सांगलें, वोस 7 पावटी ना तूं बरो जातोले. ताणें चिंतिल्लें, देवाचो मनीस येतलो, म्हाका मेळटलो, मागणें करतलो, म्हजे गाया पडटलो आनी बरें करतलो. केवल वचून ना आनी गुंजा. जायते फावटी मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत कितें व्हड कर म्हळ्यार आमकां चड खुशी. व्हड करूंक आमी रेडी, कठीण कितें करूंक जाल्यार आमी तयार. पूण ल्हानशी संगत करूंक आमकां आमचो हंकार सोडिना. आमचो हंकार आमकां सोडिना. त्या देखून केदाळ आमी चड आनी चड ल्हान जाता. ते दाळा देवाच्या दृश्टेंत आनी हेरांच्या दृश्टेंत आमी चड आनी चड व्हड जावंक पावता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. आयच्या वांजेलाक आमी आयल्या तर तो एक फारिजेव ताणें जेजूक जेवणाक आपयल्लें. एक व्यक्ती घरा येता आसतना ताका पांय धुवंक उदक दी जाय, ताचें माथें तेलान माकी जाय, ताका उमो दिवन घरा स्वागत करी जाय. हो संप्रदाय तांचो जावन आसलो. पूण ह्यो व्यक्ती केवल जेवणाक आपयला मात्र ताणें जावन कितेंच करूंक ना. पण जें कितें ताणें कर जाय आसलें तें एका पातकी स्त्रियेन करता आसतना वो भितरल्या भितर गुणगुणता. जेजू एखाद्या वेळा प्रवादी जावन आसलो तर कसली ती स्त्री जेजूक आपडटा म्हूण कळटें. हंकारान गर्वान भरलेलो हो फारिजेव. पूण ती स्त्री मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो खालती जाता. जेजू मुखार खालती जाता आनी देखून
तिची सर आनी चड पातकां बोगसतात. तर मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज केन्ना आमी हंकारा विशांत, गर्वा विशांत उलयता, व्हडपणा विशांत उलयता, कालतेपणा विशांती आमी जाणा जावचें चड आनी चड गरज. पवित्र पुस्तकांत कालतेपणा विशीं आमी जायते फावटी आयकता. 8 बागींत आमी वाचता, सादी बळी ती कितली बागी पृथ्वी जातली तांचें जायज. आपणाकच दाखोवन जेजू म्हणटा, म्हजे लागचें तुमी शिका, कित्याक हांव बळी आनी कालत्या काळज आसो. सांत पावलो फिलिप्पीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत जेजू क्रिस्ताच्या ल्हानविकायेची व्हडपण व्हडविकाय विसारून तो सांगता. सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लोबदून रावोंक ना, मगर आपणाकच खाली करून एक मनशाचे रूप घेवन ह्या संवसारी आयलो आनी क्रुसाच्या मरणा पर्यंत विधेय जालो, खालतो जालो. देखून सगळ्या नांवा प्रास चड वर्तें नांव देवान ताका फावो केलें. मरयेचें जिवन आमी पळयलें तर मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. हांव सर्वेस्पराची चरणदासी अशें म्हणून ती कालतीकायेन जबाब दिता. तर मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कालतेपण म्हळ्यार कितें? कालतें म्हणपण म्हळ्यार आमी खंयच्याकी गरजेक पडचे न्हय, योग्य न्हय, आमचे तावन कितेंच जायना म्हणून आमकांच आमी पूर्ण दवरचें कालतेपण न्हय. कालतेपण म्हळ्यार आमी केदाळ तकली बागावन दुर्बळ्या बरी नटन करून, अशिकपी म्हणले बरी, आमकांच कांय कळीत ना म्हणले बरी, फडकिऱ्या बरी जियेवचेंय न्हय. कालतेपण म्हळ्यार आमी सर्व संगतींनी फाटी रावन हेरांक अवकाश दिवन मुखार लोडचेय न्हय. कालतेपण म्हळ्यार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पयल्या सुवातेर आमकांच आमी आसा तशें वळखून घेवचें. आमचे गूण जावंक पुरो, आमचे शेगूण जावंक पुरो, आमचे उणेपण जावंक पुरो, आमचे अवगुण जावंक पुरो, हें सगळें हांव, हें सगळें हांव. तशें आमकां वळखून घेतल्यार मात्र आमी कालतेपणान जियेता. पूण थोड्या फावटी आमकां एक थाळणी येता. जायते फावटी आमचे विशयांत स्वासमजणी आमकां ना, मगर आमचे विशयांत सूख समजणी आमकां चड आनी चड आसा. म्हाका सगळें कळीत आसा, हांव बऱ्यांतलो बरो, म्हजें म्हाकाच आपणाचें तितलें मात्र. हेरांक कांय कळीत ना, पुरा कळीत आसचें म्हाकाच. सूर्य उदोवचो म्हजे द्वारेच. हें जावन आसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, स्वास समजणी न्हय, मागार आमचे विशीं आमकां आसची एक फडकरी समजणी. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या चलत्या जिवितांत कालतेपण आमी कशें आपणावचें? पयल्यान पयलें आमी देवा मुखार कालते जायचे. जें कितें हांव वा तुमी जावन आसात तें देवाचें देणें. हें आमच्या जिवितांत पयल्यान पयलें आमी समजून घेवचें. म्हजो विस्वास रावलो तर जें कितें हांव म्हजे विशयांत व्हडपण चिंता, व्हडपण हेरांक दाखयता, तें बाळवना. त्या देखून पयल्यान पयलें आमी आमच्या जिवितांत समजून घेवचें कितें म्हळ्यार हांव केवल एक सृश्टी मात्र, सृश्टीकर्त न्ही. सृश्टीकर्त तो रचणार, तो रचणार, हांव रचना. हें म्हज्या जिवितांत हांवें पयल्यान पयलें समजून घेवचें. आनी दुसऱ्यान मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी एकामेकांतय कालतेपणान जियेचें. कित्याक म्हाका रचल्ले बरेच देवान आनेकल्याकी रचलां. म्हाका कितले गूण शेगूण देवान दिल्यात गी, कितलें बरेंपण म्हाका देवान दिलां गी, तितलेंच बरेंपण हेरांकी दिलां. तेन्ना हांव व्हड म्हूण हांव चिंता जाल्यार हेरी व्हडूच मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. त्या देखून हेरां संगी आमी कालतेपणान जियेचें. आनी तिसऱ्यान आज आमी काजारी जोडया पासत मागता. काजारी जिवितांत कालतेपण भोव
गरजेचे मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार आज आयच्या ह्या संवसारांत कोणी आनेकल्याच्या अधीन जिवंक आशेना. सुखांत तशें दुखांत पिडेत तशें भलायकेन मरा पर्यंत एकामेका विश्वासी रावतेल्या एकामेकाचो मोग करतेल्या म्हूण बासावणी दिवंक सुलाब. पूण ती बासावणी चलत्या जिवितांत रुता करी जाय तर कालतेपण भोव उंचलें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. केदळा गोव बायले कालतो जायना, बायल गोवा कालते जायना. थंय मोग वाडोवन येना बगार थंयसर वोनोंदी रुता जातात आनी ह्या वोनोंदी रुता जाल्ले वरवीं काजारे जिवीत चड आनी चड बाळवना. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कालतेपणाचो उंच शिकार म्हळ्यार बाळोवप जेजू. देव सर्गार आसलो मनीस जावन किरकोळ जावन ह्या संवसारी आयिल्लो आमा समेस्तांक आधुनीक संवसारार आमी जिवन आसतना वडपण गर्व हंकार दावलातेन आमी जिवंक पेसाडटा आसतना ह्या सगळ्यांत तूं मेतेर जालोय, तूं गुलामपणाक पावतलोय. आंतरीक सुडका आनी फळां बरी जिणी तुजी जावची ना म्हूण तो आमकां संदेश दिता. पूण केन्ना तूं कालतो जाताय ते दळा तूं वर्तो जावंक पावताय म्हणलो वर्तो संदेश आमकां मेळटा आसतना आमच्या जिवितांत चड आनी चड ल्हानविकायेन आनी कलतेपणां जिवंक जाय असली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागतां तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयला. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता तीं देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरांनी ससनाच्या देवा, सर कळ्यांनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणे अवकार मर्यादां जल्म घेतलो. कुर्साचे मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां
देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करोसून तो पवित्र आणि तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्टमरां सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaso good purgatoria. Sumya Jesu tujhe mara ami samarta tujhe puna jivan pon ami बापा, जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हाके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, लुईस पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाऊ भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचडेत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखान आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या चलत्या जिवितांत वडपण, हंकार, गर्व सांडून ल्हानविकायेन जियोंक जाय असले करपा जेजू क्रिस्तान आमकां शिकोवन दिल्ल्या मागण्या मुखांतर आतां आमी जोडून घेवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडोनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठय. समे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. पळया, देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. सर्गा राजाचो वैभव सांडून एक मनीस जावन ह्या संवसारी येवन ल्हानविकायेन जियोंक उलो दिल्ली ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें उतरेवचे म्हाका फोवना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Sasnichivi Magalavok Kursar Jivar Biloy Akmal Susu Jivar Arbor Tukas Vitorino प्रीतिवन बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवजिले. हे तुझ्या मोगाचे येवजणे पासत वो दिनवासनुसो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवांत आटापलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता.
जेजूचे नाव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंचं नाव विश्वासान उसारूंक सरगार तुका ससनाक वाकानूक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे मोगचनो ब्रेस्तर दिसा 11 तारीखेर आमी प्रत्येक जावन पिडेस्त आनी प्रायस्त पासत मागता त्या दिसा पिडेस्त आनी प्रायस्तां खातीर प्रत्येक मीस सकाळी 10:30 वरांचेर आसतले एक विनंती तुम्ही पिडेस्त प्रायस्तांक वेळार आपोवन हाडा ती बसुले कडेच कुमसार जावंक तांकां अवकाश आसा सडीत याजक आसतले आनी तशेंच मिसो उपरांत तांचे खातीर प्रत्येक मागण्या विधी आसतले आनी त्याच दिसा ह्या फेस्ता संदर्भी हांगासर आमी रक्तदान शिबीर मांडून हाडला ब्रेस्तारा 11 तारीखेर सकाळी 9 ता दनपारां 1 वरां पर्यंत आमच्या हॉलांत रक्तदान शिबीर आसतले ह्या रक्तदान शिबिरांत जायत्यांनी वांटिली जावन रगत दान करूंक उदार म्हूण दाखयचे म्हणून विनंती करता 14 आनी 15 तारखे फेस्ताचो संभ्रम 14 तारखेर सवायदांचे मीस पिडेस्त आनी प्रायस्तां खातीर 15 तारखेर 10:30 मीस भुरग्यां खातीर जावन आसा मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावन समोजो संतोष म्हणटा समी जेजो मनशांचो इस जावन जियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनश शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव सुमशांक सर गरजांनी तो पावता रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलें चड तूं म्हाका मान करता तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता सर आमची ते सावा बाळका जेजूक आमी समर्पण दिवया दायकन उबी रावात सर्वां एक घडी बर उबी रावा प्रत्येक जावन काजारी जोडी कोण हांगासर आसात एकामेकाक पळोवन रावा एकामेकाचे हात धरा सर्व काजारी जोडी कोण सांगता आसात एकामेकाक पळोवन रावा एकामेकाचे हात धरा तुमचे खातीर हांगासर अशें आमी सर्व ह्या घडी आमी मागता बाळकाजीची आशिर्वादां मागचे खातीर तुमी आसात एकामेकाचो हात एकामेकाक पळोवन रावा एकामेकाच्या देण्या खातीर अर्गां दिया पतीनो तुमच्या पतीने खातीर तुमी अर्गां दिया कोणाय लागीं तुमचें लग्न जावये तें आसलें पूण बाळका जेजून तुमकां तुमचे सांगता ह्या घडी हात धरनाशी स्त्री तुजी पतीन जावन फाव केला जाल्यार हें देवाचें योजन आनी ताचें योजन केन्नाय बरेंच चडून तुज्या पतीने तें घडलां आसतलें पूण जाल्यार ती तुजो मोग करता पती तुज्या पतीने खातीर माग पतीनो तुमच्या पती खातीर मागा कोणाय लागीं तुजें लग्न जावये तें आसलें पूण देवान तुका हो सुदादलो तुजो पती जावन दिला जिणे सांगाती जावन दिला ताचें तें चडून घडलां आसतलें पूण जाल्यार आजून तुजो मोग तो करून आसा एकामेकाच्या देण्या खातीर अर्गां दिया पती तुजी पतीन तिचें घरदार तिचे आवय बापाय भाव भयणी ती जल्मल्लो जागो सक्कड सांडून तुजेर बरवसो दवरून तुज्या सांगाता जियोंक ती आयल्या पळया कितलो व्हडलो साक्रिफीस तुज्या पतीनेन केला पतीनो तुजे खातीर तुज्या पतीन जायतो साक्रिफीस पडला एका कुशीन ताचे आवय बापाय भाव भयणी आनीक कुशीन संपूर्ण रितीन तुजो मोग करो दोनूय सायडीन ताका ओडुल्ल्या बरी जाल्यार तुजे खातीर तुजे संगत तो रावला ह्या खातीर अर्गां दिया एकामेकाच्या देण्या खातीर आनी ह्या घडये कोण हांगासर तुमचे पती पतीन हांगासर ना जाल्यार तांचो उडास काडा तांचे खातीर मागा बाळू जेसू आयच्या दिसा ही सक्कड कालसरी जोडी एकामेकाच्या देण्या पासत तुका अर्गां दितात आनी एकामेका पासत मागोन आसात बाळू जेजू तांणी सक्रामेंत सोडला आनी सक्रामेंत तुवेंच घडलेले आनी ह्या सक्रामेंता द्वारी तांच्या जिविताक विशेष कृपा तूं दिताय लग्नाचो सक्रामेंत जोडलेल्यांक
त्याच लग्नाच्या सक्रमेताची कृपा सदांच संतोष बरी दवरता. जर कोणाच्या जिवितांत ती कृपा निवली असल्यार परत जिवाळकर सुम्या या सर्व काजारी जोड्यांक या लग्नाच्या सक्रमेतांत तो संतोष बरी सांभाळ. कसली बेजार आहे मनस्ताप तांचे ते आस जाल्यार या घडये सगळें ते नितळय आनी समाधान संतोष तांकां दी. एकामेकाक समजून घेवंक सकत तूं तांकां दी. बाळू जेजू या काजारी जोड्यांक तूं लागीं राव. बेजाराय ना समजणी तांचे ते येता आसतना वायट सकत एकामेकाक पयस व्हरून चिंतना तांकां समाधानान समजणी आनी तशींच समाधान सोंसणीकायेन जिवोवची ती कृपा तूं फावो कर. बाळू जेजू जर या काजारी जोड्या मध्ये कसलोय मनस्तापासून एकामेका वतान पयस वचूंक चिंता जाल्यार परत तूं तांकां एक कर. बाळू जेजू तुज्या बळवंत हातांनी ह्या काजारी जोड्यांक सांबाळ. तांच्या भुरग्यां बाळांचेर तांच्या सर वावराचेर योजनाचेर तांणी वस्ती करच्या घराचेर तांच्या कुटुंबादारांचेर तुजे आशिर्वाद भोवत. कितेंच तांकां दोशीना जावं दी. कसली अस्कत काय तांकां दोशीना जावं दी. खंयच्याच उणेपणान सलवणेन ती संपना जावं दी. बगार तुजे थंय आसून ती बळवंत जावं दी. बाळू जेजू ह्या सकट काजारी जोड्यांक तूं आशिर्वादीत कर राख आनी सांबाळ. आमेन. देमी घालया नवें आमी मुखारशें. प्रार्थुया. ए भगेवन जेजू बळका तुजी सर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक आसता. तुका पतीने लुलो मरतल्या सकाळांक दयनाय आनी तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपण भरलेले समी तुजे संगत आस्त्रेम तर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपण भरलेले समी तुजे संगत आस्त्रेम तर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. नमान मरिये कृपण भरलेले समी तुजे संगत आस्त्रेम तर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. नमान मरिये कृपण भरलेले समी तुजे संगत आस्त्रेम तर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बळकाक मागणे. ए अजापांच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुलतेची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडोवन आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतेन बरयल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजे कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुंचाक सदां सर्वदा. आमेन. बळका जेजून आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारां खातीर ताका अर्गां पाठोवया. ए बो उदार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केल्ल्या येदा व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पतींनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापाच्या इमाजे मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बळका जेजू. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं.
जो बापा आनी पवित्रत्मा सवे जी येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक वसोनेयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार सुखान तुका पिढी भलायकी रवता विश्वासी सुम्या हावी राम सुपा शिवो पोर्या लादेव माता भुरगी तुझी विश्वास पोनांद काळो मोठाचीच घरा तांच्या सुम्या वाढूंक पेज मुखाना कांब वाळूंक पेज जीव समर्पण